हॅलो, हांव इच्छित फळदेसाय, सिनियर सेक्रेटरी ऑफिसर, गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. आयज आमी हांगा एक एक्टिविटी घेतलेली. तशेंच स्वच्छ भारत अभियान आसा. तशेंच आयज एक हांगा एक्टिविटी घेतलेली आसा, क्लिनिनेस ड्रायव्ह घेतलेलो आसा. कित्याक लागून म्हणल्यार कशें आसा, हांगा हे ओशिया कॉम्प्लेक्स जी बिल्डींग आसा तेतूंत भितर गव्हर्मेंटाच्यो कितल्योश्यो एक डिपार्टमेंट्स आसात. हांगा फर्स्ट फ्लोराचेर जे आमचे डिपार्टमेंट, सेकंड फ्लोराचेर आरटीओ आसा, डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर आसा, एक्सायजाचे आसा, टीसीपी आसा. आणि ह्या बिल्डिंगेचेर म्हणल्यार अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, हांगा म्हणल्यार हे प्रायव्हेट बिल्डींग आसा, तेजे कारणान हांगा तेजेर दुर्लक्ष आसा आणि तांकां सोसायटी नासलेले कारणान थंय सगळे लोक सगळे हांगा तुम्ही पळोवंक शकता, हो वाठार पळोवंक शकता तुम्ही. हितून लोकांनी थुकप सारखे गुटखा खावप, थुकप आणि सगळे वाट लायिल्ली आसा. हांगा कितलेशे शेकड्यांनी लोक, हांगा हजारांनी लोक येतात डेली, आरटीओत येतात आणि तांकां हांगा ह्या असले हितून एटमॉस्फियरान तांकां आपली कामां घेवची पडटा आणि हे सगळे लोकांची असली घाण केली तांकां सोंसची पडटा. म्हणून आमीच अशी एक एक्टिविटी राबोवया म्हणली मुद्दम जावन. कित्याक आमचीच गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंट आसा म्हणून गव्हर्मेंटान एक इनिशिएटीव्ह घेवन हो एक फुडें घेवन आमी आयज हो वाठार आमी क्लीन केल्लो आसा. आतां फक्त म्हाजी एकच विनंती आसा लोकांक की अशें तुमी जे हे थुकतात हांगा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसात, कोण आमी हांगा पळयल्ले आसा, वयर गेल्यार कोण न्हिदलेलो आसात आनी कितें अशें खंय सगळो वाठार सगळो परिसर वाट लायिल्लो आसा. अशें कोणी हांगा करची न्ही, थुकची न्हू आनी परिसर आपलो अशी बिल्डिंगी अशें खंय आसा जाल्यार ते वायट करची न्हू म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता आनी ह्या माध्यमांतल्यान सांगता तुमकां.